काँग्रेसी कडेन आतां अलायन्स करपाक रेडी जाले पूण आतां नवी पार्टी येयल्या गोवा काँग्रेस पार्टी म्हणून सो ते तूं कशें पळयता चोय पार्टी तुम चलो ऑलवेज देर इज अ सिस्टम इन गोवा की समबडी ऑर देर कम्स न्यू आनी दॅट न्यू पार्टी क्रिएट्स अ सक्सेस आनी सगळे स्प्लीट जाता चोयल्लें आहा बट हें आतांय जाता सजेशन्स आनी ऑब्जेक्शन्साक घातलेलें आहा द होल आयडिया इज फायनली whoever new old with whatever strength they want to contest everybody has to come together no? So if any new party is getting floated and getting approved that party also has to be part of the alliance they cannot go alone नाजाल्यार गोंयकार हुंची सपोर्ट करतलो तूं नवी पार्टी उगडली म्हूण जायना ताका सपोर्टूय मेळपाक जाय ताका तो सीट शेअरूय मेळपाक जाय सो इट इज ऑल गोइंग टू बी कंबायन्ड एवरीबडी हॅज टू कम अंडर वन बॅनर आनी रायट नाव वी हॅव ऑलरेडी सेड दॅट वी आर ओपन एंड वी आर रेडी for an alliance and I think now it is on the parent opposition party who has got 3 MLAs and who is the Congress has to come up with a decent discussion and resolve within a time frame. अशें आयकोंक येता की ते काँग्रेसींतल्याचे बेजार जाल्ले लोकांचो ग्रूप तो पार्टी करता आनी ते तुका दिसता काँग्रेसी वांगड्याचे हांवें मरे पयर सांगिलां हांव परत सांगता हांव हो स्टेटमेंट कित्याक दिता सो दॅट ऑल ऑपोजिशन लिडर्स ऑल्सो टेक द सिमिलर स्टेटमेंट वी वील नॉट स्पीक अगेन्स्ट ईच अदर we will speak only against the BJP and the bad thing and the wrong things that the BJP is doing due to which Goans are suffering. आमी कोणूय लोकल लिडर जो कोण वयर सरपा सोदता जो कोण ऑपोजिशनार रावंक सोदता जो कोण ने पार्टी वगोवन लोकल लिडर वयर सरपा सोदता वी वील नॉट स्पीक अगेन्स्ट देम बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे फायनली वी आर फोकसिंग ऑन वॉट द बॅड थिंग्स द BJP इज डुईंग आनी जरी तरी आमी एकमुखाचेर लोकल लिडरशीप जी आहे वयर सरपा सोदताय झगडपा सोदताय तेंचे उलोवपाक लागले तर मेन फोकस इज लॉस्ट 39A इज गेटिंग लॉस्ट टुडे काल तुमी जो 2 तारखेर जुलायाचेर अ न्यू नोटिफिकेशन इज कम आनी तितून आनी 1 करोड मायजू जमीन हें केल्ली आहा सो 39A एक आटीन ही इज गोईंग तो कित करपा सोदता 3.5 करोड ऑलरेडी प्रोटेक्टेड पॅडी फील्ड ही इज ट्रायंग टू शो दॅट ही इज प्रोटेक्टींग अगेन अंडर 39A आनी हिंगा ऑलमोस्ट 55 to 60 लाख जमीन तेणें व्हडले कोण इन्वेस्टर आहे बिल्डर आहे तेंगेले शेतां आहाय ती सेटलमेंटाक कन्वर्ट करून सोडली सो 60 lakhs जमीन सेटलमेंट कन्वर्ट केल्ली आहा विच आर पॅडी फिल्ड्स आनी ऑलरेडी एग्रीकल्चरल लँड आहा ते तूं ब्लफ मारपाक 3.5 कोटी तूं दाखोवपाक सोदता दॅट यू हॅव डन NDA यू हॅव डन NDZ इट इज नॉट रिक्वायर्ड NDZ एंड NDA फॉर एक्झिस्टींग पॅडी फील्ड तुमगेलो मिनिस्टर जेन्ना शेतां खजान लँड पुरयता आनी डिस्ट्रॉय करता युअर एजन्सीज आर नॉट एक्टींग सो तूं NDZ आनी NDA 3.5 कोटी दाखोवन कसलो मतलब सो फोकस हॅज टू बी दॅट स्क्रॅप 39A जे भाशेन 16B आमी लोकांनी सगळ्यांनी बॉयकॉट करून तें देंवोवन काडलें जे भाशेन 17(2) लोकांनी हें करून कोर्टां व्हरून देंवोवन काडले ते भाशेन 39A हॅज टू बी नाव मेड शुअर दॅट इट इज स्क्रॅप आनी दीस हॅज टू बी आवर फोकस नाजाल्यार एवरी नाव एंड देन वी आर ऑलरेडी आवर एनर्जी इज गेटिंग युटिलायज्ड टुवर्ड्स 39A आनी 39 ह्या गडबडान तुमी चोयल जातलें आतां रेस्ट ऑल अदर म्हारगाय जी आहा इज ऑल्सो नॉट कमिंग इन टू द फोरफ्रंट सो इट इज माय रिक्वेस्ट टू एवरी वन इन्क्लुडींग आमचे मिडिया भाव दॅट यू ऑल ऑल्सो हॅव टू मेक शुअर एंड स्ट्रेंथन अस एज ऑपोजिशन दॅट वी डोंट टॉक अगेन्स्ट ईच अदर एंड दॅट वी ओनली टॉक अगेन्स्ट द बॅड थिंग्स ऑफ द गव्हर्मेंट एंड promote good things that we could do. So Venzi, through this video you are inviting all those new formed parties also to come and sit on discussion with you. But only what I am saying is in a democratic setup, you cannot start criticizing everybody and having doubts on everybody when they are trying to float something. So whatever it is, a common minimum program with a combined opposition is required for Goa today, and that is what we all have to do. And the leadership is given to somebody; they have to take it ahead and they will move ahead. Thank you.